Join SL Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Kunkalkas given 4 days ultimatum to the PWD to inspect the accident prone zone on National Highway passing through Kunkolim town. The ultimatum came after a rickshaw driver was injured when his vehicle hit a tree while avoiding a heavy vehicle. The rickshaw was proceeding from Bali to Kunkolim. The accident took place at Naveban Damani in Kunkolim on Monday. The national highway passing through Kunkolim is very narrow, but heavy vehicles continue plying on this route. A bypass was supposed to be constructed to solve the problem, but the proposal remains in old storage. आमी सरकारा एक चार दिशा जो टाइम दिता ते चार दिशा भितर समज कांयच सरकार इंस्पेक्शन तर करना जर भितर कारवाई कांयच करना जाल्यार आमी कितें म्हणटा फुडले विचार करतले. आमचे पयलींचे सीएम परिकरान आमी रस्तो बायपास करतो म्हणून सांगलो आनी इंस्पेक्शन करपाचें आसलें, पूण तेजे नंतर तें कांयच जालें ना. तेजे नंतर ह्या सीएमान तेजें इंस्पेक्शन करून बेगीन बायपास रोड करचो. कळना तुका पळयात ह्यो बस पे कितको लागलो कितें तो आतां पणस लागलो म्हणून बरो जालो ताका, ना जाल्यार तो सकलपणो ताका आनी डॅमेज जायना आसली, तो बरो मरता आसलो. हे एक आनी दोन पडटा रे म्हणटा ते हांगा ते आतां वयर तेच पळय जाले एक म्हयनो पयले दोन ट्रक पडले चालू आहा हे मना सांग ते हांगा म्हळ्यार चालू आहा कळ्ळें तुका न्हू. हे थोडे एक्सिडंट जाले ना हिंगा आनी रोड अशीर आसा. रोड अशीर रोड कितलो अशीर पळय मरे ह्या रोडार दोन गाडी सुट्टात बरें त्यात रिक्षा आहा. हायवे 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 हो आतां नॅशनल हायवे कितें आहा म्हणटा हेजेर कित तरी उपाय काढूंक जाय. कित तरी काडपाक जाय न्हू नाल्यार कितें स्वच्छता आसा मरत रावपाचे लोक म्हणटा. एक्सिडेंट खूब जाता हांगा चालू एक्सिडेंट तूं आज वता जाल्यार फाल्यां आनी आसतलो चालू म्हणटा हेजेर कोण लक्ष दिना लक्ष दिना तेच म्हणटा हांव. पळय म्हणजे आतां पळय गाडी सुट्टा पळय मुखार पळय गाडी सुट्टा. रमेश नायकराज फकवा 365 फ्रॉम कुंकोली.